आयज बेगीन स्टार्ट केलो ब्लॉग. कितें जालें न्ही, आयज बाबूक हॉलिडे आसा, सो म्हणलें स्टार्ट करुया आयज ब्लॉग सकाळ फुडें. आनी हांवें आतां च्याये कडेन फोव केल्ले. निर्मळचो डॅडी च्या पिवन कामाक वयता आनी बाबू भायर बसला. सो म्हणलें आतां हांव च्या पिता. तर हांवें फोव केल्ले आयज आनी बाबूंचो फोव खायना, ताका हांवें चुकोस दिलो, तर ते खाता आनी हांव आतां च्या पिता. मातसो टायमूच जालो आयज, नाजाल्यार आमी बेगीन 8:30 म्हणल्यार च्या पितालीं. आयज मातसो लेट उठया म्हटलें, बाबू इस्कॉल ना न्ही ताका लागून, पावसूय भायर खूब पडटा. सो चला तर आमी च्या पिवया. सो आतां म्हाजो च्या बी पिवन जाल्यार आतां आयदनां धुवया आमी आनी मुखाल्ले कामाक लागया. पावसांनी सकाळच्यान भायर सुद्दां सरोंक मेळना, खंय वचना. आयज हरशी प्लान आशिल्लो खंय तरी वयतली म्हणून, बट वचोंक मेळोंक ना. सो आतां भायर सरता. निर्मयाचो डॅडी अजून येवंक ना, तो येतलो आतां. पळोवया तो खंय म्हणटा थंय वयता. चडशी आमी ते दीस न्ही बेतलान गेल्ली, सो आमी बेतलान वचपाची आशिल्ली आयज फिशींग करपाक मुद्दम म्हणून. बरें दिसता न्ही थंय. सो पण पावस न्ही सकाळच्यान इतलो पावस लागलो की, आनी पावसाचेर म्हणपा लागली चड नुस्तें गावपाना कांय नुस्तें. निर्मयाचो डॅडी आतां येयलो, सो आतां वयतात भायर सरता. खंय वयता ती पळोवया. पयलीं पावस नाशिल्लो आनी आतां पावस येयलो भायर सरतकीर. आनी आतां अशीच शेतान उदक भरला मरे. आनी आमी अशीच भायर सरले. आतां पळोवया बायणा बिचार, बायणा बीच दाखयता. बरें आसा थंय व्यू. आनी हांगा नुस्तें खूब गरोवपाक येता लोक न्ही. शेतान मेळटा. आमी ते दीस बेतलान गेल्ली न्ही, थंयसर आमी आयज वचपा आशिल्ली, पण मागीर कितें जालें, थंयसर वचपाक मेळोंक ना. टायम फीस जाली कित्याक पावस पडलो आनी पावसान थंय नुस्तें मेळना म्हणटकीर वचोंक ना आमी. आनी हांगासर सुद्दां लोक खूब नुस्तें गरयतात. बरें दिसता तें पळोवपाक. आता आमी पावली बायणा बिचार, दाखयता. आनी भायर न्ही पावस येता आनी हांव छत्री बीन घेवन गेल्लें भायर पावसान.
छत्रीनी वाऱ्यान परतपाक लागली. म्हाका लोक मुखार लोक आसले. म्हणले नाका बेश्टी लज जातली. तेका लागून हांवें छत्री बंद केली. आतां म्हणलें मागीर येतले पावस मातसो रावलो काय, पण पावस रावत ना. बिचार कोण ना. त्या सायडीन आसा थोडे लोक आसा, पण तितले कोण ना. कित्याक न्ही ते गार्ड आसता, धाडिनात उदकान. आम्ही घराकडे पावली आता आणि आजचा व्हिडिओ माझा हांगा एंड करता हांव. तुमकां जर माझा व्हिडिओ आवडलो जाल्यार प्लीज लाईक करा, शेअर करा, सबस्क्राईब करा आणि मेळटा तुमकां नेक्स्ट व्हिडिओ. टील देन बाय बाय.